सो नमस्कार। आयज आमी आसा सांगे पाजीमळ हांगसर आसा। तशेंच हांगसर जी सरकारी मुळावी शाळा तशेंच सरकारी प्राथमीक विद्यालय हांगसर आसा आनी तेका एक नवी हांगसर एक शेड घातलेली आसा। ती शेड म्हणजे ती स्टेज आसा आनी ती अशे कंडिशनान घातल्या की येते तुमकां दिश्टी पडटा ज्यो लायनी ज्यो वायरी वयल्यान गेल्ल्यो आसा त्यो सारक्यो पत्र्याक तेकोन गेल्ल्यो आसा। तशेंच हाय टेन्शन वायर आसा तेका, तशेंच सकयल तेच्या लो टेन्शन वायर आसा। समज जर तरी केन्ना एक चुकोन समज जरी वायर समज ह्या शेडीक लागता जाल्यार हांगा एक मोठी दुर्घटना जावपाक शकता। भुरगीं हांगसर शिकता तेन्ना ही लोखणाची शेड आसा, कॉन्क्रीट काय ना तेका, कित्याक जर वयर वायर टच जाली जाल्यार भुरग्यांनी समज एका हात लायलो जाल्यार हांगा शॉक येवपाची सुद्दां शक्यता आसा। सो हेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटीन बेगिना बेगीन लक्ष घालून हे कितें आसा ती जी शेड आसा ती सायडीच्यान जे वाडयल्ली आसा ती फाटले वटेन घालपाक मेळटा, कित्याक फाटल्यान जागो आसतना तेणी ही सायडीन घातलेली आसा। हेजो इंजिनियर कोणे हांकां तकली दिल्या हें खबर ना। हाय टेन्शन जी लायनीच्या पोना सारखे शेड घातलेली आसा। तशेंच ही जी एका एकूच उपाय आसा, ही जी सायडीन जी वाडयल्ली आसा ही फाटले वटेन वाडोवची आनी हेजेर बेगिना बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा जी पंचायत आसतली तेंच्यानी बेगीन लक्ष घालून हे कितें तरी हेजेर बेगीन उपाय योजना काडपाची गरज आसा। गया